फाटल्या पाठांत आमी भाजयांची कांय नांवां शिकल्या. आज आमी उरलेल्या भाजयांची नांवां शिकुया. ती कोनफीर, ताका बहुवचन ना. कोरियँडर, कोरियँडर लिव्स, ताका कांय जाण कोथंबरी म्हणटा, कोथंबरी भाजी अशेंय म्हणटा, आनी ताकाय प्लुरल ना. आनी कांय जाण ताका कोथमीर भाजी म्हणटा. कोनफीर भाजी, कोथंबरी भाजी वा कोथमीर भाजी, कोरियँडर लीफ. मागीर कोंकण दुदी, तो कोंकण दुदी, इट्स प्लुरल, तेंच उरता कोंकण दुदी. बॉटल गोड, लांब आसता ते आनी ते कोंकणांत जाता देखून ताका कोंकण दुदी म्हणटा. कुवाळो, तो कुवाळो, बहुवचन ते कुवाळे, ऍश गोड. कुवाळो जर कोणाक रांदूंक खबर आसा तर ती एक रुचीक भाजी, नाल्लाचो रोस घालून ते रांदतात, खूब रुचीक कुवाळो. मागीर मको, तो मको, ते मके. आतां मको आमी चडशे उकडून खाता, भाजून खाता, मेज, ताका इंग्लिशीन मेज म्हणटात. फुडें मेथी भाजी, मेथी भाजी एकदम जिवाक एकदम बरी, ताका प्लुरल ना, फेनुग्रीक अशें ताका इंग्लिशीन म्हणटात. फुडें मस्कासांग, ती मस्कासांग, आनी ताचें प्लुरल जाता मस्का सांगो, ड्रम स्टीक म्हणटा आमी ताका. मागीर साश्टीन, ही एक भाजी आमकां मेळटा, ताका म्हणटा मोगें, ते मोगें. बहुवचन कितें जाता? मोगी. ताका इंग्लिशीन मेलनच म्हणचें पडटा, पूण हें चिबूड न्हय, चिबूड गोड आसता, मोगें गोड आसना. मोगें भाजी म्हूण वापरता आनी चिबूड आमी ते खावपाक वापरता. मागीर मोटी मिरसांग, ती मोटी मिरसांग, ताचें बहुवचन जाता मोट्यो मिरसांगो, कॅप्सिकम. मुळो, तो मुळो, ते मुळे, रेडिश. फुडें पळया नाब, तो नाब, ताचें प्लुरल जाता ते नाब, टर्निफ, नोलकॉल अशें म्हणटात ताका. फुडली आनी एक रुचीक भाजी पळया निरपणस, खूब म्हारग आतां निरपणस, तो निरपणस, ताचें बहुवचन ते निरपणस, ब्रेड फ्रूट. पडवळे, ते पडवळे, ती पडवळी, स्नेक गोड, कित्याक ते लांब आसता सरपा भाशेन, देखून ताका इंग्लिशीन स्नेक गोड म्हणटात. कोंकणींत आमी म्हणटा ते पडवळे, ती पडवळी. मागीर पणसूल, ते पणसूल, ती पणसुलां. हें कितें आसता? ल्हान पणस, तरणो पणस, ताची भाजी करता. आतां पणस पिकतच तो आमी खाता, ताचे घरे आमी खाता, पूण जेन्ना तो तरणो आसता तेन्ना ताची भाजी करता, त्या पणसाक आमी म्हणटा पणसूल, ते पणसूल, ती पणसुलां. पालक भाजी, पालक भाजी, ताका प्लुरल ना, ताका कायंड ऑफ स्पिनॅक. फुडलें उतर पाले भाजी, ती पाले भाजी, ताचें बहुवचन पाले भाज्यो, लिफी वेजिटेबल, म्हणजे सगळे पानांची भाजी आसता ती, ताका आमी एक उतर वापरता पाले भाजी. राजांवाळो, आंवाळो आमी पळयले फाटल्या पाठांत, हो राजांवाळो, तो राजांवाळो, ते राजांवाळे, स्टार गुजबेरी अशें म्हणटात. ताची आमी भाजी करिना, ताचें आमी लोणचें करता. फुडें पळया ही भाजी, ही आमकां सोंपेपणी बाजारांत ती मेळना, कोणाच्या घरांनी आसता, केरळांत ती खूब फामाद आसा. रुका कणगी, ती रुका कणगी वा रुका कणग्यो, टापियोका अशें म्हणटात ताका, पूण ताका कांय लोक ह्या रुका कणगेक
तापयोग अशें म्हणटा. पूण तापयोग उतर वापरलें तो तापयोग, आनी ताचें बहुवचन सेम तापयोग, अर्थच तापयोगा. मागीर सालाद पानां, तीं सालाद पानां, लॅट्यूस सालाद करपाक आमी वापरतात, देखून ताका आमी म्हणटा सालाद पानां. सुरण, तो सुरण, आनी बहुवचन तें सुरण बदलना एम. ताका आनी एक उतर आसा कोंकणींत, सुर्ण म्हणटात कांय जाण, तो सुर्ण ते सुर्ण अर्थ तेंच एम. तवशें, तें तवशें, तीं तवशीं, कुकुंबर. तायकिळो, तो तायकिळो, आनी ताचें बहुवचन ते तायकिळे, कासिया तोरा अशें ताचें बॉटानिकल टर्म. तायकिळेची भाजी आमी चडशे पावसान करता, कित्याक पावसान ताची पानां बरी तरणी आसता, बरी आसता, देखून तायकिळेची भाजी चडशी पावसाच्या दिसांनी आमी करता. तांबडी भाजी, सामकी आमची सदांची तांबडी भाजी, ती तांबडी भाजी, ताका बहुवचन ना, अमरांतूस तांबडी भाजी. तें तेंडलें, बहुवचन तीं तेंडली, गरकीन, ही सुद्दां एक रुचीक भाजी तेंडलें. मागीर तेरें, तें तेरें, तीं तेरी, ही पानांची भाजी, कोलोकासी अशें म्हणटात, पावसांत तेऱ्याची भाजी करतात. मागीर आमकां भाजी म्हणून न्हय, पूण आमकां बऱ्याचशा दुसरे भाजी करतना हाचो आमी वापर करता, तें तोमात. तें तोमात बहुवचना तीं तोमातां, टोमॅटो. तोर, तें तोर, तीं तोरां. आतां आमी तोरांचीच भाजी करूंक वचना, पूण तोर आमी नुस्त्याच्या, नुस्त्याचे कडयेन घालता आनी हेर कितें पदार्थान घालता, म्हणून एक भाजी म्हण ताचो उपयोग जाता. तोर म्हणजे टेंडर मँगो. वांयगे, आं, तें वांयगे, ताचें बहुवचन पळय कितें जाता, तीं वांयगी, ब्रिंजॉल. मागीर फुडें पळया वटाणो, तो वटाणो, ते वटाणे, पूण हो वटाणो हांव सांगता तो सुको न्हय, ह्यो ग्रीन पीस बाजारांत आसता, पी तरणे ताची भाजी. आनी एक आमची गोंयची फामाद भाजी म्हणजे वाल, ती वाल, त्यो वाली, ताका इंग्लिशीन आमी लाँग बीन अशें म्हणू येता. वाल पापडी, ती वाल पापडी, ताका बहुवचन ना फ्रेंच बीन, ताका आमी वाल पापडी अशें म्हणटा. मागीर आमची आनी एक ह्या कोंकणांतली म्हणा खाशेली भाजी, वाळची भाजी, ताका बहुवचन ना इंडियन स्पिनॅक, ताका वाळची भाजी कित्याक म्हणटा, ती अशी आमी लांब अशी सोडची पडटा माटो करून आनी ती लांब वेता, सोडटच वाळटा ती अशी, देखून ताका वाळची भाजी म्हणटा. मागीर आनी एक भाजी, ती गोंयांत जायना पूण गोंया भायरसून बेळगांवसून गोंय आमच्या बाजारांत येता, शेपू भाजी वा शेप भाजी, ती शेप, शेपू भाजी वा ती शेप भाजी, ताका प्लुरल ना, ताका बहुवचन ना, पूण ताचें इंग्लीश नांव पळया कितलें, इंग्लीश न्हय, हें आमचें बॉटानिकल टर्म पिंपेना सियोम, इतलें व्हडलें नांव आसा पळया, एकदम कठीण नांव शेपू भाजी. अशें आमी मुखेल भाजयांचीं नांवां फाटल्या पाठांत आनी आयच्या पाठांत शिकल्यांव. तुमकां देव बरें करूं.